मायमोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळोवयाच्यो हेडलायन्स. मडगावचो एसजीपीडीए होलसेल मार्केट सध्या सापडला वादात. मार्केटात चल्ल्या दादागिरी, नुस्तेकारांक पिळपाचे करतात काम. गोयच्या नुस्तेकारांनी उक्तायली तिडक. नाशनोला वाठारात पावर सबस्टेशना लागसर रस्त्या कुशीक पाताळ्ळा घाणी घुट्टांनी. लोक कोयराच्यो पोटल्यो हाडून उडयतल्यान सुवात जाला गार्बेज सेंटर. चावडेवाडो पारसे वाठारात उदकाक लागून चल्ल्यात बरेच हाल. 7 दीस जाले पायपलायन फुटिल्ल्यान उदकाची चल्ल्या नाशाडी. संबंधित अधिकाऱ्यांची चल्ल्या आड नदर. थळाव्यांनी उक्तायली तिडक. आणि आता याच्या कोकणी खबरो विस्तारान. मडगावचो एसजीपीडीए होलसेल मार्केट सध्या वादात सापडला. रेटी वाडिल्ल्यान गोयच्या नुस्तेकारांच्यो तकल्यो बऱ्योच तापपाक लागला. एसजीपीडीए होलसेल मार्केटात दादागिरी चल्ल्या. जबरदस्ती करून पैसे घेतात. गोयच्या नुस्तेकारांक पिळपाचे काम चल्ला. हे कसले करप्शन असो खोचक प्रश्न गोयच्या नुस्तेकारांनी सरकाराक केला. पळयात पुराय बातमी. आम्ही मडगाव एसपीडीएन इल्ले हाली आमचो जो इश्यू जो नुस्तेकारांचो आहा तो होलसेल मार्केटाचो हाका लागून हे आमी चेअरमॅनाक आनी मेंबर सेक्रेटरीक उलोवपाक येयल्ले. आमी जेन्ना हिंगा येयले तेन्ना ते नासले, एबसेंट आसले. ते कमिटमेंट आनी खूंय आसलो पण इमिजिएटली आमी कितें एक डिसिजन घेयले आनी आमगेले ऑनरेबल MLA विजय सरदेस बाबाजी उलय गेले आनी सगळे जे प्रॉब्लेम जे इंकीत जाता, आमकां कसलो हॅरसमेंट जाता ह्या होलसेल मार्केटान आनी टू एसपीडीएचे हेजेर हो आमी सगळो हे प्रॉब्लेम विजयक सांगलो. विजयक खबर आहा आनी विजय आयकोन जाणा. पूण हे आयज सुटावे करतले कशें. सकाळी 10 वरांचेर देखून येयलो ते आज पासून आमी 1 वर 1.5 वर 2 वर जाले आमी हिंगा आसा. आमकां हो जो हॅरसमेंट आयज आमच्या होलसेल मार्केटान जाता तो आमकां सॉल्व करूंक जाय. आमी मेंबर सेक्रेटरीक रावले आनी आतां मेंबर सेक्रेटरी कडेन आमी उडयले आनी फायनल डिसिजन हे घेयले. तसोच चेअरमॅन ऑफ एसपीडीएचो दाजी बाबा ताकाय फोन केलो आनी ते कडेन फोनाचेर आमी उलयले. आमचो हॅरसमेंट जो कितें जाता, दादागिरी चलता ह्या हितून मार्केटान, एक्सटॉर्शन करता, जबरदस्ती करून आमकडच्यान पयशे घेता. हे आयज आहा 150 रुपया तेंचे आहा, तितूले आतां तेणे 300 रुपया घेता, कोणा 600 रुपया 1000 देखून हेचेर पावता. आनी आमकां करप्शन हे कसलें, हे कितें चल्लां. हेका लागून आयज आमी येयला आनी मेंबर सेक्रेटरी कडेन चेअरमॅना कडेन उलयल्या आनी 10 तारखेर एक मिटींग आमी फिक्स केल्या. तेजे पयलीं आमी सगळे बरोवन ताका दितले. वॉट आर द इश्यू कितें आहा ते सगळे बरोवन दितले. नुस्तेकारांक आमकां कितें प्रॉब्लेम जाता तेवूय बरोवन घेतले. जी आपली एक बोटकार भयण मोटरसायकलीचेर नुस्तें घेवन येता ताका देखून ते 150 रुपया 300 रुपया टोटल दिसा 600 रुपया तेणी दिल्या. हे कसले. आनी थंय जाल्यार गोंयकारांकूच हॅरसमेंट आनी गोंयकारांक खूब प्रॉब्लेम. हे 2 वर्स जाले ते टॉर्चर जाता न्हू जे आमचे फिशरमॅनाक. आमी चड सोंसले आतां. इट इज ओवर द लिमीट. सो देखून आज आमचे हेजे चेअरमॅनाक एसपीडीए चेअरमॅनाक तो मेळोंक ना. पूण मेंबर सेक्रेटरी थंय बिचोली आहलो तो लेट जालो तरी आसतना 2 जाली पूण रावले आमी 10 येयल्ले ते. पूण इश्यू कितें आतां जे आज मार्केटांक 150 आहलो ते डबल केल्या. तेचेर रेजोल्युशन ना कांय ना. आमी तेज्यान पयलीं आमचे फातोड्डाचे MLA विजय सरदेसाईक मेळोन येयले. तोय ते बोर्डांक आहा, तेणे आमकां दाखयल्या ती कॉपी. दॅट इज नो रेजोल्युशन टेकन. रेजोल्युशन घेतला इनक्रीज खंय रिटेल मार्केट, पूण होलसेलाचेर ते गडबडीन हे लुटूंक लागले. तशेंच थिंगा फायन मारूंक लागले आमी. पण बोटकारूय ते उदक पडलें जाल्यार तेचेर फायन मारूंक लागले. आनी आतां 150 रुपया व्हरा आहा ते 300 गेला. पूण टिकीट जाला व्हडली गाडी घेवन येयली जाल्यार 500 रुपया. सो थिंगा मिनिमम 1,500 ते 2,000 कलेक्शन आमचे बोटकारा. तशेंच ह्यो धाकटे मोटरसायकलवाले तेय तांकांय 600 रुपया जाला. सारके लूटमार. रिसीट दिना, रिसीटूय दिल्या मागल्या दिना. जे आहा हे गोंयचे नुस्तेकार. गोंयचे नुस्तेकारांक
SGPDA मार्केट होलसेल मार्केटा कडेन तांकां एक्स्टॉर्शन करून तांकां पिळटात ही तांची कंप्लेन आहा आनी पिळटनाक 2 एजन्सी पिळटात एक म्हणटा तो SPDAचो कॉन्ट्रॅक्टर आनी दुसरो म्हणटा तो म्युन्सिपालिटीचो कॉन्ट्रॅक्टर आतां नुस्तें गोंयकारांक गरजेचें म्हणटकच गोंयकारांक थंय हाडप आनी पिळप हे सरकाराची नवी टॅक्नीक जाल्ली आहा आनी हो इशू खूब कडेन आयला हे गोंयचे नुस्तेकारांक आज हाडला इशू हाजे पयलीं होलसेल ते कोणते होलसेल ट्रेडर्स असोसिएशन म्हणून आहा तांणी हाडिल्ले तेय म्हणटाले की आमचे कडेन एक्स्टॉर्शन जाता म्हणून सो आतां हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक म्हाका दिसता की एक PDA और एक म्युन्सिपालिटी हें करूंक शकना आतां 150 रुपयाचे 300 रुपया केन्ना जालें हांव जाल्यार ते मिटिंगेक ना कित्याक म्हजे जो रिकॉर्ड दाखयता 10th of January 2025 तेन्ना डिसिजन घेतलां तें रिटेल मार्केटाचेर होलसेल मार्केटाचेर डिसिजन कांय म्हाका जाल्यार दिसची पडना मेंबर सेक्रेटरी आहा दिवचले तो येता म्हणजे 1.5 वर लागतले म्हाका दिसता मेंबर सेक्रेटरी नवो आहा ताकाय व्हडलो इशू खबर ना म्युन्सिपल चीफ ऑफिसर आहा तो मदीं झिरकला आनी राजकारणा खातीर गोंयचे नुस्तेकारांक पिळून खातले आनी हे जर पिळून खावंक जायना जाल्यार हांव कलेक्टरा कडेन उलयलां दिस इज अ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इशू देर हेज टू बी कोऑर्डिनेशन एंड देर कॅनॉट बी डबल टॅक्सेशन इज इलिगल एज पर लॉ ते जर हायकोर्ट फाल्यां मूव केलो की आमकां हांगाय पयशे खाता आनी थंय पयशे खातात आनी जो मनीस नुस्तें घेवंक येता ताजे कडच्यान पयशे अशाच पयशेन जर घेता आनी हे जर गुंडागिरी जाता जाल्यार म्हाका दिसता हायकोर्ट मॉनिटर्ड वर्किंग ऑफ द होलसेल फिश मार्केट इज वॉट दे वील डिमांड आणि they have got the right to go in a public interest litigation because it has become a mess. There is no control over the wholesale market आणि आता इन हेस्ट ते हँड ओव्हर करूंक सोदतात आणि SPDA ती हातान घेवंक सोदतात ताजेर ते नुस्तेकार काडल्यात ते नुस्तेकार गोंयचे न्हीच ते नुस्तें काडलां तातूंत कोण विसवण ना तामसो ना पालू ना शेवटो ना सुंगटां ना कांय ना तातूंत आहा पेंग्वीन डॉल्फीन आनी किलर बेल ते पसून गोंयाक कांयच खंयचेच कनेक्शन गोंयाक तातूंत ना सो हांवें आज मुखेलमंत्र्या कडेन उलयलां की तो म्युरल म्हाका चेंज करचोच पडटलो कित्याक एटलिस्ट दिसता तें तरी सारकें दिसूंक जाय आमचे फातोर्डा मतदारसंघात येवची अँड शी हेज टू कन्सिडर दीस एज अ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इशू कलेक्टरान कितें सांगलां ती म्हणटा आपूण घेता तूं आपल्या कडेन एक रिप्रेझेंटेशन ती परां मेरेन करता काय सर तेंच्यांनी ग्रेट थारायिल्लो आसा तो आमी असो म्हाका हांव चॅरमॅन म्हणून बदलूंक शकना तो ऑथॉरिटी कडेन घालचो आनी तांचो जेन्ना रेट हांव चेंज करता तेन्ना बाकीचे लोक आसा तांचोय विचार करपा जाय ते कितें म्हणटा ते विचारात करपा जाय सो एक तर्फी हांव हें जावपाय ना त्या खातीर परवा हांवें तांकां मिटींग आपयली ते एक मेळटूच कितें सविस्तर डिस्कस करता आनी हांव ऑथॉरिटीक अशें म्हणटात कितें SGPDAचे बी आसात आनी म्युन्सिपालिटीचे बी तुगेले हे करतात आमी SGPDAचे आमी म्युन्सिपालिटीच्या हद्दीन आमी वचता फाटीं तो इश्यू जाल्लो आनी तो सेटल जाल्लो आमी हांगचे आमदार दिगंबर बाब आनी विजय सरदेसाय दोनूय आमदारा कडेन हें करून आनी आपलो हक्क तांकां कळ्ळी आनी ते आतां आमच्या हद्दीन फिरयना सो दोनूय मिक्स हें जायना आमच्या हद्दीन आसा ते आमी घेता तांच्या हद्दीन आसा ते घेता आनी हाचे बद्दल केन्ना जातले निविदा केन्ना येतली तुगेली सोंपो आमी 7 दिसांचो टायम मागला 7 दिसां भितर आमी हाडपाक वयता तालुका डिस्कस केला आनी ह्या 7 दिसां भितर ती निविदा चड करून भायर येता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर. बाणावली दर्यादेगेर नुस्तेमारांच्या जाळ्यात 2 कासव अडकले तातूंतलो एक गंभीर जखमी जाल्लो ताचेर उपचार चालू आसा. ब्राझीलच्या पर्यटकांनी पेले आनी नुस्तेमारांक नुस्तेमारी जाळ्यांतल्यान कासवांक भायर काडपाक मदत केली. पर्यटकांक हो एक खाशेलो अनुभव आशिल्ल्याचे सांगत खोस उक्तायली. पळयात रमेश नायक रावताचो खासा रिपोर्ट. Maybe 30 kilos and the smaller baby is 15 kilos. This is much heavy work. She helped us, great job. Thank you, Brazil. Go Brazil. Thank you so much. Yes. In the boat, we were going to this island, and then we noticed this huge amount of trash in the ocean, and then we approached it, and we saw some turtles. At first, we didn't know if they were alive or not, but then they started moving, and then we decided to stop and help them. So, yeah, the guys started to push, but it was really hard, so they needed help, and we started to hands-on, trying to take out the net, the fishing net, the turtles, and started catching it little by little. It was so tough, but we were so happy that we made it. I myself never did it, but well, I'm from Brazil, and back in Brazil we do have like people that rescue turtles, so we have some sort of exposure to like how to do it and how to be careful so it doesn't like hurt the turtle anymore.
आमी आसात ते बाणावले बिचार आसात आनी बाणावले बिचार जो बीच आसा हो फेमस बीच आसा आनी ह्या बिचाचेर जो पेले म्हणून तो आसा हो पेले हो फिशरमॅन आसा आनी हो फिशरमॅन सदांच नुस्त्याक धरपाक या कसली ट्रीप घेवन आपल्याले भुरग्यांक दाखोवपाक कॉलेजी भुरग्यांक स्टुडंट या फॉरेनराक दाखोवपाक तो डॉल्फीन दाखोवपाक घेवन येता. आज असोच जो आसा हो ब्राझिलाच्या स्टाफाक घेवन ब्राझिला साकून जे ट्युरिस्ट येयले हे कॉलेजीचे स्टाफ आसा कॉलेजी भुरगीं आसात तांकां घेवन जेन्ना तो डॉल्फीन दाखोवपाक गेलो त्या टायमार खंय तरी ताका एक व्हडली गार्बेजीची डंप दिश्ट पडलो दर्या भितर. ज्या टायमार ते थंय तांणी पळयलें आनी तो थंय गेलो त्या टायमार ताका ह्यो जाळी दिश्ट पडल्यो आनी जेन्ना जाळ वयर काडली त्या टायमार ताका 2 कासय जे आसात ह्यो तितून अडकलेल्यो हितून नेटाक घुसपले मेळ्ळ्यो. तांणी वेळ न करता आनीक त्याच बरोबर ब्राझिलाची जे लेडीज आसात हे कॉलेजी स्टुडंट्सां हेणी वेळ न करता ह्या जाळीक वयर काडले आनीक हाडून आज ताका बिचार वयर हाडले कित्याक आसा आनी ताका रेस्क्यू केला. डॉल्फिन ट्रिपी गेल्लो हांवें मुगे ड्रायव्हरा सांगिल्ले होच दर्या व्हड गार्बेजी झाडाचो बोटल्यांचो व्हड पूज आहा म्हूण ड्रायव्हरा सांगिल्ली बोट गुंडाय म्हूण बोट गुंडायल्या हांवें 2 कांसोळ चोयल्यो त्यो झाडां बोलो आहाय त्यो हांवें टीम आपयली मुगेली आनी सुर्य आपयली सुर्यन ते आमी तोंड हें आख्खें झाड त्या झाडा वयल्यो आमी सोडल्यो. ही मॅसेज देवान म्हाका धाड्या तूं ही रेस्क्यू कर आनी हांयकोड सोड म्हूण तितू हांव देवाक आर्गां दिता मान दिता. आनी ह्या ज्यो आमी 2 कांसोळ्यो सोड हाडल्याय हांवें कोलवा PI फोन मारलो कोलवा PI धोपक्या हिंगेला आनी तेणें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा सरा फोन करून आतां ते आनी हो दोरामोद येतले. ओके कितें जालें ताका मार लागले कडेन आसा न्हू कासवाक सर एक कांसळे म्हळे ते दोर बोंड म्हाका दिसता 10 ते 12 दीस त्यो कांसोळ्यो जाळा बोंड उरल्यो तांकां 2 कोडे काट पडल्या. पूण भुरगीं कांसोळे आहा ती भुरगीं हाड रे बाबा भुरगीं आहा न्ही ते कांय जालें ना मातशें दाखय म्हाका हाडी भुरग्यां मातशी ही सारकी फ्रेश आहा हे आमच्यान सोडूं जाता पूण आमी फॉरेस्टा दाखयले बगर सोडपा नाय. हांव आमगेले ट्युरिस्ट येताय ते कडेन आनी आमगे नुस्तेकार भावां कडेन चुकोन बी तुमगे हें राफसियाचे जाळ सकयल पडटा बॉटल पडटा मातशें टायम पेडेर कोन्न पेट्रोल पेडेर कोन्न ती वस्तू हांवें काडची. आज ही गार्बेज म्हणून हांवें बोट गुंडायली आनी ती गार्बेज न्यू चोच्या गेलो कडेन म्हाका 2 कांसोळ मेळ्ळ्यो. हे देवागेली होळी मिलाग्री ताका लागून हांव म्हणटा देव संवसारां आहा देव बरें करूं. पयले बाबान आमकां एक फोन केलो सेईंग दॅट तो सियान गेल्लो तेन्ना ताका तेजे जाळ्याक कितें तरी 2 टर्टल्स आसा आनी तेणें मागीर ते रेस्क्यू करून हाडले हांगासर. जे चॅक केले तेन्ना तेज्या पांयांक मातशें कट आसलेलो सो तेणें रिक्वेस्ट केली मातशें फॉरेस्टाक हें केलें सो अकॉर्डिंगली आमी फॉरेस्ट ऑफिसराक ऑलरेडी इन्फॉर्म केला आनी दे आर ऑन द वे टू टेक द कस्टडी फॉर मेडिकल ट्रीटमेंट. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयकार कोण हाची स्पष्ट व्याख्या आसपाक जाय आनी तांकां संरक्षण दिवचे. स्थलांतरीत लोकांची बेकायदेशीर बांदकामां मोडून उडोवची हे संबंधी RGPन पंचायत खात्या कडेन दाखल केल्ले कागाळीचेर बेगोबेग सुनावणी घेवची RGPचो मुखेली मनोज परबान मागला. आपापली स्टेटमेंट दिता आनी लोकांक कन्फ्युजन करून दवरलेले आसा. सगळ्या लोकांच्या मनात भंय जाल्लो आसा स्पेशली आमच्या गोंयकाराच्या मनात. कित्याक गोंयकारांक खबर आसा की हो जो सरकार आसा हो सदांच मायग्रंटा वांगडा रावलो आसा आनी हो मायग्रंटांकूच सपोर्ट करतलो. आनी आतां CM स्टेटमेंट करता की आमी कितें तरी एक कायदो हाडटले म्हणून की जे कितें हायकोर्टान ऑर्डर हाडले डेमोलिशन जातले ते वाचोवपाक लागून सेव करपाक लागून कायदो हाडटले म्हणून. लास्ट टायमूय आमी सांगलेले परते एकदां सांगता की गोंयकार कोण तो डिफायन करा गोंयकारांकूच रायट दिया गोंयकारांचीच घरां आसा ती सेव करा. तुम्ही जो मायग्रंट हांगा गोंयांत येयला इल्लिगल हांगा आपली बस्ती घातले इल्लिगल हांगा स्लम्स केला तांकां तुम्ही घर नंबर दिला तांकां तुम्ही लायट उदक सगळें जें दिला पळय ते सगळें डेमोलिश जावपाक जाय सगळें तेंचे काडपाक जाय रायट. कित्याक आमच्या गोंयांत आमचो गोंयकार रावचो ना कोण रावतलो.
आणि हे माविन गोदीनन आपल्या पंचायतींच्यान स्टार्ट करचे, कित्याक माविन गोदीनची जर आयज कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयत जाल्यार मॅक्झिमम जर मायग्रंटांचे इलिगलिटीज आसात, बस्तीज आसात, इलिगल घरां आसतली जाल्यार ती माविन गोदीनाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, आनी हे सगळे तांकां सेव करपाक सोदतात. दॅट इज वाय हे जे आसा पळय एडिशनल स्टाफ जो घेवपाक जाय तो स्टाफ तो घेयना. जे फायली आमी घातला ते तो फुडें व्हरना. हांगा डायरेक्टर ऑफ पंचायतीचेर DOP जी आसा तेजेर प्रेशर हाडटा आनी आमचे फायली फाटल्यान दवरपाक लायता. आमचो डायरेक्ट हो आरोप आसा. DOP प्रेशर हाडून आमी जे कंप्लेंट घातल्या ते फाटल्यान हाडून 3-3, 6-6 म्हयन्याचे डेटी दिवपाक लायता. आयज जर हेचेर सारखें काम जाल्लें जाल्यार आयज कितलेशेच पंचायती क्लीन जावपाचे, बरे पंच सरपंच थंय बसपाचे आनी गोंयकारांक न्याय मेळपाचो. आयज हेच पंच सरपंचांनी गोंयकारांक बांद रे तूं करून घरां बांदपाक लायली इलिगली आनी तांकां आयज फोंडान घातलेले आसा. आनी आयज आपणाक साल्वार करपाक आयज गोंयकारांक ते लिटरली गोंयकारांची घरां डेमोलिश जाल्यार तांकां पडलेले ना. ही परिस्थिती आयज जाल्ली आहा. सो आमचो सिंपल डिमांड आसा माविन गोदीनन पयलीं म्हटल्यार पंचायत राज एक्ट कितें आहा तो वाचचो, DOP कडेन तेणी बसचे, हो समजून घेवचो आनी जे आमचे केसीस आमी घातला, आमी डिमांड डायरेक्ट करता की आमी जे केसीस घातले पेंडींग आसा आमचे तेजेर बेगिनातले बेगीन हियरींग घेवन लोकांक न्याय दिवचो. कित्याक जे लोकांनी निवडून हाडला तेच जेन्ना असली फालतूपणां करता, जेन्ना करप्शन करता, नाजाल्यार आपले ड्युटीज सारखे करिना, तेन्ना तेंचेर कायद्यानुसार आमी केसीस घातल्या ते फायनल घेवन तेंचेर एक्शन जावपाक जाय, ते डिस्क्वॉलिफाय जावपाक जाय. तो फक्त बिझी असता, तो समजता की आपले डिपार्टमेंट वाऱ्यार चाललेले आसा, तेणी हे सेक्शनां तेणी हे प्रोविजन वाचपाक जाय. आमकां तरी दिसता की हो आपली जे डिपार्टमेंट आसा आपल्या फार्म हाऊसान बसून तो चलयता, ते काय पडलेलेच ना. कित्याक अशें तो स्टेटमेंट दिता की ताका ती घरां मळपाची ना. ते हायकोर्टान ऑलरेडी सांगलेलें आसा की घरां सगळीं मळपाच्यो, हाजी रस्ते सायडीक येता आनी बाकीची जी कम्युनिटी आसा नाजाल्यार गव्हर्मेंट कडल्यान त्यो मोडपाची आसा. तेका तिने ऑलरेडी सांगला की एज पर सेक्शन 66 एक्शन घे, आनी जर एक्शन घेना जाल्यार DOP तुम्ही डिस्क्वॉलिफाय पिटिशन करचे पडटा आनी तो पंच मेंबर डिस्क्वॉलिफाय जातलो. सो ऑलरेडी आमी जर केल्ले आसा हे केसीन तुम्ही लॉजिकल कन्क्लुजनाक कित्याक व्हरना? रिजनूय सांगता कित्याक डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन पेंडिंग आसा. गोवा 365 खातीर विन्सेंट रोजारियो, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. चावडेवाडो पारसे वाठारात उदकाक लागून बरेच हाल चल्ल्यात. 7 दीस जाले पायपलायन फुटिल्ल्यान हजारांनी लिटर उदक फुकट व्हांवून वयता. लोक हुयेली मारतात. हर घर नल जलची घोषणा गेली खंय? फुकट जल फकत रस्त्यार व्हांवपाक आनी लोकांचे नळ सुकेच? लोकांक आता प्रश्न सतावपाक लागला. फाटले 8 दीस जाले चावडेवाडो पारसे वाठारांत वेवस्थीत उदका पुरवण जायना. लोक अस्वस्थ जाल्यात. रस्त्यार उदकाचे पायप फुटिल्ल्यान उदकाचो बरोच इबाड चल्ला. जाल्यार वाठारांतल्या लोकांचे हाल जाल्यात. दिसाचे नळ सुके आनी रातच्या खंयच्या वेळार थेंब थेंब उदक येता. तरीकय संबंदीत खात्यान अजून मेरेन हाजेर उपाय काडूंक नाशिल्ल्यान लोक फुर्योज जाल्यात. आमकां हे पायपलायन फुटल्या आनी म्हजें घर वयर पडटा. उदक आमकां कांयच मेळना. रातच्या 2-3 उदक येता तेन्ना हे उदक दीसभर वेस्ट जाता. हे उदक जे व्हांवता ते सगळ्यांक दिसता पूण कोणूच हेची दखल घेयना. तेन्ना वेगीचे वेगळी एक पायपलायन तेंच्यांनी सारकी करपाची PWD आनी आमकां उदक घेवन सारकें करपाचें. हांगा 8 दीस जाले आतां हांगा उदक व्हांवत वयता, कोण लक्ष घेयना. आमकां उदक चडना. आमकां रातचें उदक येता पूण आमकां जागरण करचें पडटा. खूब दीस जाले आमकां जेम सकाळीं उठून कामाक वचोंक जाय आमकां. ते कोण PWD घेवन तेच्यानी गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकर आनी मुझैफ शेख. घेऊ एक ल्हानसो विसो.
विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. नाशनला वाठारात पावर सबस्टेशना लागसर रस्त्या कुशीक घाणी घुट्टांनी पातळला. लोक येतात आणि कोयर उडयतात. ही सुवात गार्बेज सेंटर जाला. कितलीशीच वर्सां जाली हो कोयर असोच पडून आसा. गोवा 365 कितल्याशाच फावटी ही गजाल कव्हर केला, पूण अजून मेरेन कोणेच हाची दखल घेवंक ना. आता मुख्यमंत्र्यान संबंधित अधिकाऱ्यांचेर कान पिळ्या उपरांतच जाग येतली वय. पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. नाशनोलचे पावर सबस्टेशन आसा ताच्या मुखार रस्त्या कुशीक घाण पातळिल्ली आसा. कितलेशेच म्हयने वर्सां जाली म्हणूं येता ही जी घाण हांगा अशीच पातळिल्ली आसा. संबंधीत यंत्रणेन अजून मेरेन हांगासरली गार्बेज जी आसा ही नितळ केल्ली ना. आयज आमी आयकता स्वच्छ भारत नितळ गोंय हे नारे आमी आयकला आसतले, पूण आयज रस्त्यार काम करतना कोणूच दिश्टी पडना. फक्त 2 दीस काम करतना दिश्टी पडटा. खंय तरी ही जी गार्बेज आसा ही नितळ करपाची गरज आसा. आयज आमी पळोवपाक शकता वाऱ्यान ही जी गार्बेज आसा ही पुराय रस्तोभर हांगा पातळिल्ली आसा. जाता तितले बेगिना ही गार्बेज नितळ करपाची गरज आसा. ह्या गार्बेजीन आमी पळोवपाक शकता प्लास्टीक पिशव्यो, लोकांचे जे अन्न आसा शिळे अन्न तेही हांगा लोकांनी हाडून उडयल्ले आसा. तशेंच सोऱ्याच्यो बाटल्यो आमकां ह्या कोयरान हांगा दिश्टी पडटा. जाता तितले बेगिना संबंधीत यंत्रणेन हेचेर कारवाय करून ही जी गार्बेज आसा ही नितळ करपाची गरज आसा. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी मुझैफ शेख. बुधवारा उष्ण आणि दमट परिस्थिती आसतली. खर उष्णतायेक लागून भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो आयएमडीन दिला. हो सप्तक सुको वतलो. नितळ मळबाचो अदमास आसा. कांय सुवातींनी दमट हवामान आसतले. उष्ण वारे घोळटले. आयचे चडावात आनी उणे तापमान 35 ते 26 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. बोट धन्याक शिटकावणी ना. उष्ण आणि दमट परिस्थिती, भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो. नितळ मळबाचो अदमास. कांय सुवातींनी उष्ण वारे. आयचे चडावात आनी उणे तापमान 35 ते 26 डिग्री सेल्सियस. बोट धन्याक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आजचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.